बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाचनो आयतार असो हो बागी दीस सद्या काळाचो 11वो आयतार आमी सांगाता म्हणल्या सुमया सुमे एक वर करसो. तर त्या सुमयाक ह्या सक्रामेंतान स्वागत करन ताका आमी आराधन कन गव्या आमी गीत सांगता नमान कन बापाक नमान करता जेसूक नमान करता आत्म्याक नमान करता. बापाक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. बापाक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. जेसूक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. जेसूक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. आत्म्याक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. आत्म्याक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा जेसू आणि पवित्र आत्म्यात एक देवा भोवरत्या सर पदवेदारा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत जर आसल्या आमचे सगळ्या जराशे आमचो समी तूं सर्वोंदर आमी तुजी परजा आमचो देव तूं तुका आराधन मान महिमा पावो. हाले हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया. निर्गमन ग्रंथावस्वर 19:5 वळ एक्सरास 19:5. देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशा जाल्यार आनी म्हजो सल्लो पाळशा जाल्यार तुमी सर्व लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. कित्याक सगळी पृथ्वी म्हजी. यू विल बी माय ट्रेजर्ड पोजेशन म्हणटा. यू विल बी माय सेगुल्ला म्हणटा आमचो समी. वय मुगाळ भवनो आनी म्हयनो जून म्हयन्यांत आमी आसा. जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान करून आसा. आमी देवाची परजा ताच्या सरोवाच्यो शेळयो आमी. देव सेगुल्ला म्हळ्यार वा आमी देवाची आस्त म्हळ्यार ताची परजा म्हळ्यार
आमी देव आमचेर ताची नदर घाल नासा, दिश्ट घाल नासा. ताचें काळीज आमचे विशयंत चिंता, ताचें काळीज आमचेर आसा, ताची नदर दिश्ट आमचेर आसा. आज ह्या आयताराच्या दिसा सुमी आमी वेळ करसीत आसतना तो सुमी आमकां पळयता, सुमी आमचे दिश्ट घालता आनी ताचें काळीज आमचे विशयंत चिंता मात्र न्ही, आमचें तें बिरमोतेन भरलां जावन आसा. त्या सुमयाक आमी आराधन करया, ताच्या जरपणांत आमी रावया, आमी ताका पळोवया, आमी आमचे दीस ताचेर घालया, आमी ताची आस्त, आमी ताची सेगुल्ला, आमी ताची ट्रेजर्ड पोसेशन म्हणून वय समी आमकां आपयत आसतना, आमकां लेखतना आमी ताका आराधन करून गावया आमी. आनी एक गीत C2 पेज 86 आमच्या दैवी गायना बुकान C2 भजन पान संको 86. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिश्ट आसा म्हजेर निरंतरे. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुझी दया दिश्ट आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुझी दया दिश्ट आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुझी दया दिश्ट आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुझी दया दिश्ट आसा निरंतरी. वय समय आमचे सवय आसा, ताची दिश्ट आमचेर आसा, ताचें काळीज आमचे विशयेन चिंता. तो आमकां तरणे आसल्या जाग्यार व्हरून पायता, नितळ उदकाच्या बगलेन तो आमकां व्हरता आनी विशेव दिता. ते समयाक आमी नमान आराधन करया, मान करया. ताचे जतनेकार आमी आसा म्हणून समजून वळखून ताका नमान करया. तरणे आसल्या जाग्यारी सोम्या म्हाका तूं व्हरून पावय. तरणे आसल्या जाग्यारी सोम्या म्हाका तूं व्हरून पावय. नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी. वय समय आमचे सवय निरंतरी आसा सदांकाळ. आज पर्यंत आमचे थंय विश्वास तो जाला, आमी ताची आस्त, आमी ताची वस्त, आमी ताचो लोक, तो आमचो देव. ताची दया आमचेर, ताची काकूळट आमचेर आसा सदांच. ताच्या जतनेकाल आमी आसा तर आमकां बेना भिरांत ना. आज त्या समयार वळखून ताचेर आमची दिश्ट घालून आमी ताका नामान करया, आराधन करया, संतोश पावया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया. बेनासलेले ते वाटेरी सोम्या म्हाका तूं व्हरून पावय. बेनासलेले ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय.
सत्ता नितीचे सावळेरी सोम्या तुमाका वरून पावय सत्ता नितीचे सावळेरी सोम्या तुमाका वरून पावय तुन सोम्या मोसो गवळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी तुन सोम्या मोसो गवळी तुझी दया दिसतासा निरंतरी तुझी दया दिसतासा निरंतरी तुझी दया दिसतासा निरंतरी वै समी आमचेर नदर घालता समयाची दिस्त आमचेर आसा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 2:9 आनी 10 ओळ हेंच सा पेद्रू आमकां सांगता 1 Peter chapter 2 9 and 10 दुसऱ्या अवस्वरांत 9 आनी 10 ओळ पूण तुमी विसरून काडलेली परजा रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक आमी ताची आस्त जावन आसा काळोखांत आपल्या विचित्र उत्सवाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गाजय म्हणून ताणें तुमकां विसल्यात आदी तुमी एक परजा न्हय आसल्यात पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात आदी तुमी काकुळत जोडूंक नातली पूण आतां तुमकां काकुळत मेळ्ळ्या कितल्या पुरबायची उतरां आसा पेद्रूची आनी आमी नियाळतना आमकां कळटा आमी कोण आमच्या देवा थंय तो आमचो देव कोण आनी आमकां कशें लेखता कशें आमकां पळयता जून म्हयनो मोगाळ भवानी आनी जेजूच्या पवित्र काळज आसो ताचें काळीज आमचे विशयन सदांच तें बिरमोतेन कनवळायन भरलां आमी ताका कितले अर्गां दिल्यार उणींच आस आमी एक किर्तन काडया किर्तन 100 Psalm 100 आनी हें किर्तनय आमकां सांगता त्या समयाची स्तुती करूं तो समय आमचो एकलोच देव ताणें आमकां रचल्यात आमी ताचे अधीन आसां आमी ताची परजा ताच्या सर्वाच्यो शेळयो म्हूण वळखोन आमी ताका अर्गां दिवंक जाय तरी हें किर्तन आमचें करया ह्या किर्तनाच्या उतरांनी देवाक आज आमी अर्गां दिवया आमी ताची परजा म्हणून वळखोन संतोशान ताची स्तुती करया म्हजे प्राण म्हणा पृथ्वेच्या सर देशानो पृथ्वेच्या सर देशानो संतोषान सर्वेस्परा गितांगया संतोषान सर्वेस्परा गितांगया आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा उल्हासाची गितां गावन उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया ताचे मुखार येया सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून ओळखोन घेया ओळखून घेया ताणे आमकां रचल्यात ताणें आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसा ताच्या अधीन आमी आसा आमी ताची परजा आमी ताची परजा ताच्या सर्वाच्यो शेळयो ताच्या सर्वाच्यो शेळयो अर्गां दिवन अर्गां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान ताच्या दरवटांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया अंगणांत येया ताका अर्गां दिया अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा ताच्या नांवाची स्तुती करा कित्याक सर्वेस्पर बरो कित्याक सर्वेस्पर बरो सासनाक तकता शासनाक तकता तासो मोग तासो मोग संततीचे संतते पर्यंत संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण विश्वासीपण एकडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया या इतराच्या बागी दिसा समय आमकां सांगूनच आसा ताका आराधन करता आसतना ताची येता स्तुती करूंक आमी वतना तो आमचो देव आमी ताची परजा ताची नदर आमचेर आसा आमी ताची आस्त आमी ताची सेगुल्ला आज पर्यंत तो आमचे थंय विश्वासी जाला तसो विश्वासी मोग ताणें प्रगट केला ताचे विश्वासीपण आमकां प्रगट केलां तर त्या समयाक आज ताणें आमचे थंय कितें केलां तें सगळें वळखोन हर एक ताणें केल्ले उपकार आज नियाळून आमच्या मतीक हान त्या समयाची स्तुती करून ताचे ते आमी संतोश पावया गावया आमी गीत B61 पेज 68 ताळयो पेटून देवाक आमी अर्गां दिवया हालेलुया म्हणया
ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळून हासून नासून आणि दलोन गायता वडवल्लासान ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळून हासून नासून आणि दलोन गायता वडवल्लासान हालेलुया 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 ताळी बिडून निरंतर देवा त्याची बर्सा आम्ही इस्रायला बरी ताका मोगच रेंस आमकां रसलेलें रेंस आमकां सोडयलां तोच आमचे थंय आसा विश्वासी तो जावन आसा तुजी परजामी इस्रायेला बरी तुका सडमोगाची तुजी परजामी इस्रायेला बरी तुका सडमोगाची हस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती हस्कतामी तरी सोम्या तुझे संगी बळवंतानी वरती ओडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विघ्ना अनवारांतली ओडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विघ्ना अनवारांतली तुझे महिमेक गीतां आमची काळजां मनां सदांच गावून दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळून हासून नासून आनी दलोन गायता वडसुल्लासान ताळी बिडून ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळून हासून नासून आनी दलोन गायता वडवल्लासान हालेलुया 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 निरंतर ताळी बिडया स्तुती करया देवाची त्याचे दय संतोष पावया आमचे सर्वस्व मन काळी समसात्म आमची कोट सगळे ताका नांव हाडूंक वाकन त्याचे दय संतोष उल्हास तो आमचो देव देवांचो देव रायचो राय वयसांचो वयस तो आमचे सवय आसा इमानुएल देव सदा आमचे सवय आसा ताची विस्मिता ताची असर्या आमकां परगड केल्लो तो उडापें केल्लो तो सगळी नियाळ ताचे रियेक उपकार नियाळ आज सकाळ गांधव्या ताची देव संतोष पावया भक्तीन तुझे हुजी हजार जावून आमी तुका आमी मान करता भक्तीन तुझे हुजी हजार जावून आमी तुका आमी मान करता विस्मिता ती तुजी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुजी गायता विस्मिता ती तुजी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुजी गायता मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझो वर्णून काळजामची गावून दीत मोगन तुझ्या पेटून वैभव तुझो वर्णून काळजामची गावून दी दैविक तुझो प्रकाश सर्गीतां सर्वांचेर सदांच फांकोन दी ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासून नासून आनी दलोन गायता वडवल्लासान ताळयो बिडून ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासून
नसून आणि दलोन गायता व्हड उल्हासान हालेलुया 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 समय अर्गाने होगळाप्त महिमा स्तुती वंदन सर पदवेदार तुमचे आमचे समय तू बोवडतो आणि दयाळ मोमवाळ आणि काकुलदार तुझे काळी समय आमचे दयम वाळता कळवळता तू आमचे दिस घालता आमचे समय आसाय हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आज आयकुया मगाळ भवना आनी भयणीनो आयच्या आयतारा सवंजलस आमी काडया मातेव सवंजला वस्वर 9, 30 आनी 6 वळ आनी उपरांत 10 स्वर 1 वळ तावन 8वी वळ मॅथ्यू chapter 9 36 and chapter 10 verses 1 to 8. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमच्या सवे आसू मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया लोकाचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें कित्याक गोवळीनातल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडोवन भिजुडले देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देंवसार धांवडावचो आनी रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो त्या 12 धर्मदूतांची नांवां हीं पयलो सिमांव जाका पेद्रू म्हूण आपयतात आनी ताचो भाव आंद्रे झेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव फिलीप आनी बार्तोलोमेव थॉमास आनी सुंकागार मातेव अल्फेवाचो पूत जाकोब आनी थाद्देव देशभक्त सिमांव आनी जेजू गतान पराधीन केल्लो इस्कारियोत जुदास ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले अन्य जातींच्या गांवांक व्हरतात त्यो वाटो धरी नाकात आनी समारियाच्या शहरांनी प्रवेश जाय नाकात बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां मदें वसा वेताना सर्गींचें राज्य लागीं पावलां म्हणलो संदेश पासारीत वसा पिडेसांक गूण करा मेल्ल्यांक जीव करा कोडकारांक नितळ करा देंवसार धांवडाया फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां फुंक्याक तुमी दिया देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता एक घडी बोर आमचे दोळ्या आमी दंपिया मगाळ भोवनो आनी भयणीनो अपूर्वचें वासाप वांजेल आज आमी आयच्या आयतारा आयकलो आनी आमी आराधनांत नियाळ करना साव जून म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवन दिल्लो फाटल्या शुक्रारा आमी जेजूच्या पवित्र काळजाचें पेस आचरण केलें भोव दाबाचीक पेस आनी सोनवारा आमी जेजू मरियेच्या कथावीन काळजाचो उडास वा तिच्या काळजाक आमी मान केलो ही 2 काळजां आमच्या मोगान पेटशीं जावन आसात हरी एकल्याच्या आनी ह्याच्या वांजलान तेंच उतर आमी आयकलें जेजू लोकांचो जोमो पळोवन ताचें काळीज कळवळायन भरलें म्हणून ताचें काळीज कळवळायन भरलें गोवळीनातल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडोवन भिजुडले म्हणून वय जेजू थंय एक मोगाळ काळीज आसा आनी तें काळीज आमचे विशयन चिंता आनी तें आमचे थंय तें वा आमचेर ताची दिश्ट आसा आमी म्हणया दास कित्याक आमी ताची परजा तो आमचो देव जावन आसा देखून आज
होनियाळ आमी आयकूंक वता आसतना ताची कृपा मागया पवित्र आत्म्याची. रोमाकारांचें 15:8 ओळ म्हणटा, जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आनी हो देवाचो आत्मो आमकां देवाची भुरगीं करता मात्र न्ही, देवाक आब्बा बापा म्हणून उलो मारीशें करता. तरी एक घडी दोळे धांपया. देवाचो आत्मा आमी मागया. बाबाच्या आत्म्या, देवाच्या आत्म्या, सर्गींच्या आत्म्या आमकां आमचेर देवून ये आनी आमकां आज तुजे गुट खळीत कर. कसले गुट तूं दिवंक आशेतायास तुज्या रासाचे, तुज्या मोगाचे, तुज्या कृपेचे ते घोट आमकां समय सांकळीत कर. कम होली स्पिरिट. आमी गावया गीत पवित्र आत्म्याचें. आमच्या देवी गायन आमकां D16 पेज 99. D16. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमच्या काळजान कृपेची सर. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमोच्या काळजान कृपेची सर. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमच्या काळजान कृपेची सर. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमोच्या काळजान कृपेची सर. तुझ्या सारक्या सो म्हाका केलोय, तुझ्या सारक्या सो म्हाका केलोय, तुझ्या त्या मोगान म्हाका भरलोय, तुझ्या त्या मोगान म्हाका भरलोय. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमोच्या काळजान कृपेची सर. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमोच्या काळजान कृपेची सर. तुझ्या त्या सक्तीन संसार रचलोय, तुझ्या त्या सक्तीन संसार रचलोय, तुझ्या त्या उतरान जिवी दिले, तुझ्या त्या उतरान जिवी दिले. बापाच्या आत्म्या, सर्गींच्या आत्म्या, भरमोच्या काळजान कृपेची सर. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमोच्या काळजान कृपेची सर. वय समय ताच्या कृपेन आमकां भरता. ताचे बरी आमी चिंतूंक करूंक उलोवंक. तशें काळीज कशें आमच्या मोगान पेटलां तशेंच आमचें काळीज पेटचें. ताच्या त्या मोगान तशें आमी जियोंक आनी मिसांव करूंक. तसो समय आमकां फावो करूंक. ताच्या मोगान आमकां भरूंक. तो मोग जावन आसा पवित्र आत्मो. बापा आनी पुतादा निबसोंसो तो आमी मागया. ताची कृपा मागया, आमी घेवया, स्विकार करया बावळटान. व्हडा मोगान तुवें पुताक धाडलोय, व्हडा मोगान तुवें पुताक धाडलोय, रगत वारून तुवें मनशाक राखलोय, रगत वारून तुवें मनशाक राखलोय. बापाच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या, भरमोच्या काळजान कृपेची सर. बापाच्या आत्म्या,
कृपेच्या आत्म्या परमोच्या काळसान कृपेची सवय पवित्र आत्मा आमकां कृपेन भरता आमची मनां आनी काळजां तो वळखता पळयता नव्यान आमकां रक्षण करता माग्यांत ताचे थंय आमी नवी रचना जावं ह्या संवसाराचें रूप सगळें नवें जावं ह्या जून म्हयन्यांत आमी आसां जेजूच्या काळजाक मान करता ताचें काळीज मोगान पेटलेलें आमच्या आनी सुमेसांच्या बादशावे खातीर तर सगळो संवसार आनी आमकां सुमेसांक सगळ्यांक भेटोवन दिवन सगळें नवें जावं म्हणून ताची करपा चड आनी चड वाडोवं म्हणून आमी मागया ताचे दैवीक सक्तेन आमकां तो बरो म्हणून आमी मागया आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सत्तेन तूं आमकां राखताय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखताय बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या परमोच्या काळजान कृपेची सर बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या परमोच्या काळजान कृपेची सर बरमोच्या काळजान कृपेची सर बरमोच्या काळजान कृपे हालेलुया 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 विस्मया तुझे काळीस आमच्या मोगान पेटला आमचे काळीस तुझ्या मोगान समया पेटय वरती तुझी कृपा पवित्र आत्म्याची तो मोग आमचे थंय चडो वाडो तुका आमी वळखोंक चड आनी चड सणा जावं कृपेन आसूं फावो कर समया हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड हालेलुया नमान बरे कृपण बरले तुझे संगता श्रेम तूं सुदेव सुदेव फॉल तुझी गुस्से जेसु मगिरन मरिया देवाच मप्यां काते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेसु क्रिस्त ते मुझे मगाळ भावना आणि बहिणीनो या आराधनाच्या वेळार थोडो नियाळ आमी करी आयच्या दिसा आयसो आयतारासो सुवांजेला हांवें कान गेलो आनी आमी वाचलो आयकलो मातेवस अवंजला 9:30-16 30-7 आनी उपरांत 10 पहिली वळ तावन 8वी वळ तर आज कितें आमी ह्या वांजेलांत 4-5 संगती आमकां कळीत जातात थोडे म्हाकाय पयलें गुतून नातले इतलीं वर्सां जालीं वांजेल कितले बडी हांवें वाचला जावं पुरो पूण म्हाकाय हांव आज वाचतना नियाळ करतना एक थोडे विशय म्हाका उगडावपे जाले आनी उगडावपे जावचे ते आज तुमचे मुखार हांव दवरतां पयलो विशय जावन आसा आयच्या वांजेलांत आमी आयकलो मातेवस वांजेलावस 9:30-16 कालें बरयता देवाचें उतर लोकाचे समय पळोवन जेजूचें काळीज कणवळायन भरलें हें गरज आमी समजोवचें की जेजूचें काळीज कितलेशे बडी वांजेलांत पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा तो बिरमोतेन भरलो ताचें काळीज मोवाळ्ळें कणवळायन भरलें लोकांक पळोवन आनी आमी जाणाव जेजू तें एक मोगाळ काळीज आसा आनी ह्यो जून म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवन दिलो आमी चड आनी चड ताच्या काळजाचे विशय नियाळ करनासा ताच्या काळजा लागीं सरो त्या काळजांत आमकां जागो आसा ताचें कडवळ उक्तें आसा आनी त्या कडवळांत आमी आमकांच घालयेत म्हणून आमी समजता आनी हे परी आमी करनासा आनी जेजू मोगाळ भावा आनी भयणी ताचें काळीज बिरमोतेन भरलें मात न्ही तो कितें म्हणी करता बिरमोत पावता मात्र न्ही पूण तो कितें म्हणी करता आनी वांजेलांत आमी समजता जायतीं सर्यां वा पिडा बरी केल्ली जेजून तांणी वेरांनी मागला म्हणून न्ही बावडचा आसलो म्हण न्ही बावडचार म्हणून न्ही पूण तो बिरमोतेन बरोवन करता आनी एक दाखलो आमकां आसा विधवेच्या पुताक जेजून बरें करचें कोण्ण विचारूं ना तो एकलोच पूत आसलो सरुल्लो आनी ताची पेट मोरणाची पेट व्हरतना तो गेलो बिरमोतेन भरलो आनी पेट धन ताणें रावयलें आनी विधवेच्या पुताक जीव करून दिलें तसलो समय आमचो जेजू थंय मोगाळ काळीज आसा आनी आतां दुसरो विशय मुखार आमी नियाळता 30 आनी 7 देखून जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो
काल म्हणालो पिकावळी तेच तसा पूण वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा असले वावराडी असले गवळी बिरमतेन भरलेले न्हय संवसारी गवळ्यां बरी मुखेल्यां बरी न्हय देवाचें मिसांव करूंक जेजूचें मिसांव करूंक जेजूच्या मोगांत आमी बरा जाय जेजू सारकें काळीज आमचें आसा जाय आमी केदाळाय मागता ह्या म्हयन्यांत वा थोडे सकाळींचे आमी हो तेर्स करचो आसा जेजू बळ्या खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे तुज्या काळजा सारकें वय ताच्या काळजा बरी वा तसलो मोग जेजू कसो आमचो मोग करता वा ताच्या शेळयांचो मोग करता ह्या बरी आमी आनी प्रत्येक तरान गवळ्यांनी करच्याक आनी तसले गवळी मेळच्याक आमी मागोंक आसा देखून जेजूचें मिसांव वा हें मिसांव सुवार्ता प्रगट करचें मिसांव करूंक जेजूचें मिसांव करूंक जेजूचो मोग वा तसलें काळीज आसल्या शिवाय जायना देखून पयलें तो म्हणटा मागा प्रे मागणें करीत आनी उपरांत मागणें करूंक ताणें आदेश दिलो मात्र न्ही उपरांत ताणें घालें गेलें 10व्या वसराक आतां आमी भितर सरतना पयली वळ उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी तसल्या गवळ्यांक वा तसल्या मनशांक ताणें विंचले 12 जण आपोस्तल ताचे आपोस्तल जावं सकडांक आपोस्तल जावचें भागना हे 12 जण आनी ताणें मागणें करून ताणें मागणें केलें मागणें करिनासतना तो विंचयना लुकाच्या वंजलांत आमी वाचता सगळी रात मागल्या उपरांत 12 जणांक ताणें विंचले 12 जणांक आनी ताणें विंचले मात्र न्ही आयच्या वंजलांत 10 वसर पयली वळ आमकां मुखार मेळटा आनी तांकां देंवसार धांवडावचो सोर रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार दिलो आतां ताणें विंचले आनी पदवी दिली अथॉरिटी देखून आतां हे 12 जण नेगी आमी पळयता हे शिस अशिकपी चड शिकप ना चड कांय तांकां क्वॉलिफिकेशन ना PhD तांणी करूं ना आनी ऑर्डिनरी सादे आनी तांकां कान घेवन जेजू आतां 12 जाणां विंचून हे मिसांव जेजूचेंच मिसांव तांणी मुंदरून वचच्याक तांकां विंचून तांकां पदवी दिता आनी पदवी दितना ते कोणी कालें भाग्यवन न्हय पवित्र न्हय पूण तांणी पदवी वापरूंक आहा जेजूच्या नांवान तांणी वापरूंक आसा देखून जेजू कशें मोवाळ मोगाळ त्या बरी आनी तस बरी मिसांव करूंक पयलें मागणें करूंक आनी उपरांत पदवी दिली अधिकार दिलो आसो 3 संगती जाल्यो आनी आतां हो विशय पळया आतां हांची नांवां थंयसर दिल्या बराय जाणांची दिल्यात पूण ही नांवां दिता आसतना वाचतना 2री वळ तावन 4थी वळ कितें आमी समजता हांगासर पळया पयलो सिमांव जाका पेद्रो म्हणटात आनी ताचो भाव आंद्रे दुसरें जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव आनी उपरांत फिलीप आनी बार्तोलोमेव आनी उपरांत थॉमास आनी सुंकागार मातेव आनी उपरांत आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी थादेव आनी निमाणे देशभक्त सिमावन जेजू गतान पराधीन केल्लो जुदास आतां म्हळ्या थंय आनी म्हणलो शब्द 6 फावटी आयला 6 फावटी म्हळ्यार कित्याक 12 जण शिस आनी दोगांक एक लाग न्ही देखून मोगाळ भवा आनी बरी हातूंत कितें समजूं येत आनी म्हणलो शब्द 6 फावटी आनी दोग जण म्हळ्यार मिसांव एक ल्हान करचें न्हय जेजून उपरांत 22-70 जणांक विंचतना लुकाच्या वंजलांत 10व्या वसरांत आसा तांकां खंय तो वसा जाय त्या शहराक दोगांक धाडले आनी आपोस्तलांक कितें तशेंच मागणें आसा मागणें करी जाय पदवी आसा पूण मिसांव एकल्यान करचें न्हय देखून आमी म्हणटा एकल्यान मिसांव केल्यार खंय सुमार मागणें केल्यार एकल्यान 1000 आत्मे बचाव करयेत खंय दोगांनी मागणें करून सांगात आमी मिसांव केल्यार 2000 न्ही 10,000 देखून दोगांनी सांगाता मिसांव करचें भोव गरजेचें देखून आज मोगाळ भवान बरी वस्तू आनी संदेश आमकां मेळटा आनी मुखार आमी पळयल्यार दोगांक मात्र न्ही पूण मिसांव कसलें मिसांव एकच जेजू म्हणटा ओके समार्याच्या शहरांक आतां वचनाका आतां नाका मागीर उपरांत वचोंक आसा पूण आतां तांणी जेजू सवय आसा जंय आनी 3 वर्सां जेजू सवयेंच आसोन
तांणी मिसांव करूंक आसा, जेजूक वळखोंक आसा, मिसांव कशें करचें तांणी शिकोवंक आहा. पूण मिसांव कसले आमी 10व्या सुरांत 7वी वळ जेजू म्हणटा वेताना सर्गींचें राज्य लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. देवाचें राज स्थापन केल्लें जेजून तेंच तो संदेश देवाच्या राजाक सगळ्यांक आपोवं. सर्गींचें राज लागीं पावला, देवाचें राज परगड करूंक आनी ह्या सर्गींच्या राजा खातीर कालें करूंक मुखार 8वी वळ निमाणी वळ आयच्या वांजलांतली वाचपांतली 8वी वळ आमकां म्हणटा, सांगता काल म्हणटा म्हणलो संदेश पासारा, पिडेसांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोड करा, नितळ करा, देवसार धांवडाया, पुंक्याक तुमकां मेळ्ळां, पुंक्याक तुमी दिया. आनी मिसांव देवाचे राज प्रसार करूंक मातनी, सुवार्ता परगड करूंक मातनी, ह्या सुवार्ते खातीर राजा खातीर असर्यां करूंक, पिडा बरी करूंक, सुंकागारांक वा पाचक्यांक तांकां मुगसून वा तुमकां पुंक्याक मेळ्ळां पुंक्याक दिवंक. आनी दुसरें कांय ना, कांय आशेवंक ना, दिवचें. कितेंच पाटी आशे नासतना आमी हे मिसांव केशें आमकां देवान विंचले ह्या शिसांक आतां 12 आसतना तांकां पदवी दिली, अधिकार दिलो, दोगांक धाडले आनी मिसांव कसले म्हूण सांगून आनी कशें करचें सगळें. आनी हेंच मिसांव आज तुमचें आनी म्हजें. जेजूचें मिसांव करूं, जेजूच्या मोगान आनी जेजून शिकयल्ले बरी सांगिल्ले बरी आमी करूंक आसा. आमी हांगासर पळयता ह्या मंदिरां फाटल्या हप्त्यांत एक रितीर जाली हांगासर एक आमच्या ह्या जून म्हयन्यान पयल्या हप्त्यान सुमार जाणां हांगासर आयलीं रितीरे. आनी तांचे पैकी थोड्यांनी साक्ष दिवन म्हळें, एकली स्त्री आयली, ती म्हणाली रितीरेक येता आसतना वा हांगासर आसून निमाणें पवित्र आत्म्याक आनी बरें मागता आसतना तिका बगलें खंय की वचून मिसांव करीचें, काले म्हणी करचें, वचून उगोस रावचें न्ही. पवित्र आत्म्यान तिच्या काळजान तो मोग घालो खंय. आतां जून म्हयनो आमी जेजूचें काळीज कितलें आमच्या मोगान पेटलां आनी तसो मोग ताच्या मोगान आमी पेटल्यार आमी उगोस रावना. आमी जेजू खातीर काले म्हणी करता, ताच्या रासा खातीर आस शिसांक तो आदेश संदेश आमी नियाळ केलो. 5 विशय आनी ती म्हणाली हांव आतां फाटीं येता. आनी फाटीं वचून हांव वगूच रावन हांव वचून सांगता हेरांक जेजू विशयान, तांकां आपूण हाडटा. हांगासर सबार जाणांनी येचे रितीर करीचे. व्हेरी गूड. एकली म्हणी तो उजो तेंगी तेचें काळीज पेटलां न्ही आनी ती मात्र न्ही मस्सू जाणांनी साक्ष दिली हांगा. आनी म्हळें आमकां येवंक मन नातलें, आमकां येवंक खुशी नातली. पूण आज आमी हांगासर आयल्या पावल्या आमकां निसाकी खुशी जाली. हे एक मंदिर हो एक जागो, आज कितलेशे लोक आसा मंगळ भवान बेनी आज मिसांव जेजूचें आनी की आमी मस्त करूंक गा. संवसाराच्या अखेर पर्यंत आज कितलोसो लोक आसा रितीर करूं ना. एक जांबरो थोडे बडी पिरगजांनी केल्या 2 वरांची 3 वरांची थंय हांगा, पूण वस्ते रितीर वा हांगासर सुनवराची आयल्या जांबरो, पूण वस्ते रितीर करिनातली आमच्याच घरांत आमच्याच गांवांत वा आमच्याच कुटुंबांनी कितले जाणां आसात. एक रितीर जिनियेंत एकलो रितीरेक आयिल्लो म्हणालो हांगासर जिनियेंत एक पोटी म्हणी एक वस्ते रितीर करूंक येयचें. तो मोग देखून आमकां खरो मोग म्हळ्यार आमचो भगिवंश आर्नोल्ड जॉन्सन म्हणटालो खंय. आर्नोल्ड जॉन्सन ताचें एक उतर आसा. ताचें उतर तो म्हणटा द रियल लव ऑफ नेबर, म्हळ्यार खरेपणी तुज्या शेजाऱ्याचो आनी एकलोसो पेल्याचो मोग करचो म्हळ्यार ट्रू लव, रियल लव, खरेपणी मोग करचो म्हळ्यार टू प्रीच दी गुड न्यूज, बरी खबर आमी परगड करची, देवाचें राज परगड करचें. आज हांवें देवाचो मोग अनुभव केल्यार फावना. म्हजें काळीज जेजूच्या काळजान वा मोगान पेटल्यार फावना. पूण आनी एक लागीं तो मोग मेळाचे आनी एकल्यांनी जेजूक वळखचें आनी एक जेजू थंय येयचें आनी ताणें बचाव जायचें. सगळ्यांनी मस्त आत्मे बचाव जायचे. फाटल्या दिसांनी आतां जुनाच्या 13 तारीखेर आमी आचरण केलें पेस्त आंतोनीक पळया. एक आगोस्तिनच्या मेळांत आसलो तो. फ्रांसीस आसिजीच्या मेळान भरती जालो आनी तो भोव खालतो. मागीर तसो प्रसंग करचें देणे आनी ताची जानवाय पळोवन आसिसीन सांगलें तुवें मागणें कर भक्त सांबाळून तुवें
देवशास्त्र शिकायचंय आणि प्रसंग दिजे सुवार्ता प्रगट करीचे म्हणून ताणें केलें आणि कितली देणी ताका कृपा देवान दिली आनी ताच्या नांवाचो अर्थस कालें जावन आसा अंतोन म्हळ्यार ग्रीक भाशेन धर्मार्थ मोल नातलें आनी कसलेंच मोल ताणें बांदूंक ना पगार कांयच आसना ताणें ताचें धर्मार्थ देणें जावन आसा जीब ताची जीब ताणें वापरली देवा खातीर देवाच्या राजा खातीर अजून ताची जीब आसा अंतोनीची जीब आतांचे जिबेचें पेस्सी आमी करता आनी त्या जिबेन ताणें देवाक महिमा दिली देवाचें रास प्रगटलें आज आमी करयेत आमकां कांय कृपा आसा संतां दयान ती कृपा देवाची कृपा आमी पळयता आनी ती पळोवन आमी देवाक अर्गां दिता तांचे मुखार सांत आंतोनीच्या फेस्ताक तुमी येणे तेणे गेल्यार जावं बरें वसा पूण खाली गेल्यार आनी खाली आमी आमचे इस्लाक आवडल्यार पावना आमी ती कृपा तो मोग तें मिसांव आमी करूंक आसा एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया मागया आज आयच्या दिसा समयाचे मिसांव आमी एकला न्ही करच्याक आमच्या आपोवण्या बेसा प्रकार खंय आमी आसा थंय देवाच्या जेजूच्या मोगान आमी बरोवन तें मिसांव करूंक कृपा मागया कंतार गायता आसतना आमचें समर्पण करया ही 21 पेज 120 तुजो मोग व्हरतो समया तुजो मोग व्हरतो तुजो मोग व्हरतो सुमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया तुजो मोग व्हरतो सुमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय कशें उपकाराटो हांव तुजो सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय कशें उपकाराटो हांव तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया तुजो मोग व्हरतो सोमिया तुजो मोग व्हरतो धनिया वय आमी मागया जेजूच्या मोगान बरोवन तशें काळीज कशें गनवळान बिरमतेन भरलें लोकांक पळोवन तशेंच त्याच मोगान बरोवन आमी मागया सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर आमच्या देशा खातीर फुडाऱ्यां खातीर पवित्र सभा सर गवळ्या मुखेल्यां खातीर समेस्त आनी समया बरी तसले गवळी जावन काम करूंक तांचे मिसांव करूंक बरें करूंक वायट खोडेपण सगळें साडून संवसारांत शांती समाधान स्थापन जावंक झुजां झगडी स्वार्थ आनी अन्याय सगळें पयस वचचे खातीर समयाक सगळें पेटोवन आमी मागया ताचें काळीज आमच्या मोगान पेटलां सगळ्या संवसाराच्या राष्ट्रांच्या लोकांच्या मोगान पेटलां बेरमतेन बरसो तो समय आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय तुजी दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक
गाता धनिया. वय समयात एक उडवून आम्ही माग्या त्याच्या समोर आम्ही असाव तो आमचो देव. आम्ही त्याची परसा, आम्ही त्याची आस सेगुल्ला. त्याचे गाळीस बिरमोतेन आमचेर भरला. प्रत्येक तरान कस्तोंच्या रेशडेन संकष्टान वाईटान आसले. आज आमचे खातीर मागतना आमच्या कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर मागया, युवसना खातीर मागया, काजारी जोड्यां खातीर मागया, सबार जना वेगळ्या सराच्या वाटेर आसा तांचे खातीर मागया. तो सैतान दुस्मान तांकां देवा तावन योजना तावन पयस करता तांचे खातीर मागया. आज अस्कत कायेक लागून संपडलेलीं वायटाक, माध्यमांक, मादक द्रव्यांक निराश्रीत जाल्लीं, निराश जाल्लीं, थकलेलीं, आस कंगाल जाल्लीं, जीवघात करीत वा कश्टां वयर कश्ट, रिणां वयर रीण, संकश्टा वयर संकश्ट आज येवन आसा. ह्या संवसारार बेबिरांत आसा, जायतो तत्वार आसा. सगळे उणेपण आमी भरती करूं. तशा गाय वरवीं आमी बरीं जाल्या. गायच्या सक्तेन तो आपडूं. सर वायटांतले देवसराची कामां नास केल्लो समय आमकां आनी समेसा शागोना खातीर आमी मागता. तांकां आपडूं म्हणून आस्पत्रांनी, घरांनी वळवळून आसची. जायतीं जाणां आसात आमचे कडेन मागणें विसारलेलीं, जांकां आमी मागता म्हूण बसायलां. तांकांय समर्पण करी. हांगासर जायतीं देसांवां आयल्यात. दैव ग्लोरीतीन मंदिरांत आज भेटोवया. ह्या मंदिरा खातीर मागया. हांगासर आसचे आसात हरी एक भाव भयणी काम सेवा करची समेसा. हे सगळे मंदिर आनी हांगासर चलचीं कामां आनी मिसां सगळें समी आशिर्वादीत करूं. ताच्या रक्ताचें संरक्षण आमकां दिवं. पवित्र आत्म्याची कृपा आमचेर वतूं. समयाच्या मोगान भरून आमी मिसांव करूं. कसलेच आळसाय, कसलेंच उणेपण, कसलोच तत्वार आमकां येना जावच्या. वेळा वेळार जायशी कुमोक, आर्थीक तशेंच आत्मीक समयार एक कुरपे देणी समयार आमकां दिवन त्या प्रकार आमी मिसांव करूं. देवाचें रास आमी बांदून हाडूं. तें विस्तारूं. सवार जाणांनी हांगासर रितीरेक येवं. मुखल्या हप्त्यांत हांगासर कन्नडा रितीर आसा. परवा 18 तारीखे जावन 20 आनी 1 तारीखे पर्यंत ब्रेसरा संजेर 5 सावन आयतारा 2 परां पर्यंत. तशेंच ताच्या उपरांतल्या 3ऱ्या हप्त्यांत कोंकणी रितीर आसा. सुडकेची विशेष रितीर 25 तारीखे जावन 20 आनी 8 25 ब्रेसरा संजेर 5 सावन आयतारा 20 आनी 8 तारीख 2 परां पर्यंत ह्या दोनूय रितीरां खातीर आमी मागया. तशेंच आमकां मुखल्या म्हयन्यान विशेष रितीर आसा. जुलायच्या 11 आनी 12 तारीखे फ्री इन क्रायस्ट इंग्लिशान केवळ 40 जणांची रितीर जावन आसा. उपरांतले 4 दीस मागण्याचे. ते बेंगळूर तावन एकले टीम येता गो फोर्थ मिनिस्ट्री म्हणून. त्या मिनिस्ट्री खातीर ह्या विशेष ह्या सुटकेच्या रितीरे खातीर आमी मागया. सर रितीरां खातीर, गरजां खातीर आमी मागया. ते समयाक आराधन कर, समयाक नामान कर. ताची कृपा तसो मोग, तशी देणी, ताची बेसांव आमचेर रिये गरजांचेर तो वतू म्हणून आमी मागया. तुजे मुखार सर पडोवन तुजे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन, तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय. मुझे चिनिये सोमिया तू माका साय. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय. मुझे चिनिये सोमिया तू माका जाय. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया. तुझ मोग वरतो, तुझ मोग वरतो सोमिया. तुझ मोग वरतो धनिया. तुका अर्गां दिता, तुका अर्गां दिता सोमिया. तुझी वडवी गाता, तुझी वडवी
गाता धनिया तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया दोन्ही हात बांध स्तुती कर मागे हालेलुया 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 सुमयांचे तुझ्या नावानं मागता जशे तू लोकांचे जमे पडून बिरमोतेन भरलोय कणवळाय आणि तुवें जायते विस्मित आश्चर्यां गेली ती आमच्या काळात आज आमचे दय तू कर आमच्या कुटुंबांनी कर आमच्या गरजांनी ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचे दय कर सगळ्या संवसारा राष्ट्रांनी आमच्या देशांत सर पवित्र सभेन आमच्या या मंदिरांत हरी एक आमच्या गरजांनी आमच्या हरी एक आरतीरेनी समया चड आनी चड तुजी कृपा तुजी दया वाडोवन दी पळय ती विस्मित आश्चर्यां समया तुज्या राजा खातीर तूं जे कितें करताय आज तुवें आमकां पदवी अधिकार दिलाय पदवी अधिकारान हांव मागता जेजूच्या नांवान हरी एक पिडाशिडा बंद दिसा हरी एक वायट खोडेपण सगळें बंद दिसा हरी एक थोडेपणाचो आत्म बंद दिसा हरी एक बरी जावं गोडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी संपत्ती आणि आशीर्वादा वळोवन दी चड आनी चड कृपा वळोवन दी हालेलुया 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 थँक्यू लॉर्ड हे मागणें हांव करता तुजे पिता जेजूचे नांवी आमेन आमची तसवा मागणी आज बडयत आसतना समयाची कृपा चड आनी चड आमी जोडतना ताच्या काळजांत वळची ती कृपा तो मोग ती काकुळट आनी ती दया वा तो काकुळट आनी कृपा आमी घेवया आनी समयाची कृपा घेवन आज आमी दोशी जावया आमी बडयलेलो एक त्या सवांचेर मागण्याचेर आज आमी देवसमयाचे आशिर्वाद जोडया दिंबी घालया निमान एकंतर आमी गावया हे देवडा सक्रामेंताक सस्तांग मान करया ये देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुरविल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सलवणवेच्या अस्कत विश्व्याक बावाडताचे बळ दिव्या जशे बापाक तशे पुताक उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावडता आमेन. प्रार्थूया येसुमिया जेजू क्रिस्ता विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसेराक मान करूंक धैर्य आमकां फावो कर आनी तुझ्या काळजांत समयाशी ती कृपा आमचे दय तूं वत तुझे बरी समया आमी सदांच तुझ्या मोगान बरोवन मिसांव करूंक आमकां फावो कर जोची येताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना आमेन.